आयज आमचें ऑल इंडिया महासंपर्क अभियान चालू जाल्लेलें आसा आनी त्या कारणान आमी सगळ्यांच्या घराघरांनी भोंवता। आमी जे आमचे कारकिर्दीन जे 3 वर्सां BJP सरकारान गोंयान तशेंच सेंट्रलाक आमचे जे सरकार आहा त्या सरकारान कितें कितें केलां तें आमी एक एनवलपान घालून तेच्या घराघरांनी पावयता। गोंयभर आमी प्रायमरी मेंबरशीप केली। आख्खे गोंयान आमचे 4 लाख प्रायमरी मेंबर जाले। तसेच आख्खे हिंदुस्थानान 10.5 करोड मेंबर जाल्या प्रायमरी मेंबर। आज महाजनसंपर्क अभियान देशभरात चालू जाला। ह्या महाजनसंपर्क अभियानाचो उद्देश इतलो आसा की आता गेल्या 1 वर्सान भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान सेंटराक कितें कितें कामां केल्या ती लोकां पर्यंत पावची, लोकांक ताजी जाणीव जावची। तशेंच गोंयान 3 वर्सां जाली व 3.5 वर्सां जाली हो सरकार आसा, त्या सरकारान कितें कितें कामां केल्या त्या कामांची एक यादी घेवन आमी सगळ्या लोकां पर्यंत वता। आणि भारतीय जनता पार्टी ही एक विश्व रिकॉर्ड केल्लो आसा तांणी, म्हणजे सगळ्यान चड हायेस्ट मेंबर त्या प्रत्येक मेंबरा कडेन कॉन्टॅक्ट दवरप, तांकां ह्या मेन स्ट्रिमान हाडप आनी भारतीय जनता पार्टीचे एक्टीव मेंबर करप हो एक उद्देश आसा। आणि भारतीय जनता पार्टी ही अशी एक पार्टी आसा की फक्त इलेक्शना पुरती लोकां कडेन वचना, जाल्यार प्रत्येक 5 वर्सान खंयच्या जाल्यार खंयच्या निमित्यान लोकां कडेन वचून लोकांच्यो प्रॉब्लेम्स कितें आसा त्यो जाणून घेता आनी ताजे वयर एक्शन घेता।